बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दयाळ आनी बिरमोतेन भरिल्ल्या देवाक तवळ तवळ भेटोवन ताचे तान उसवाड आनी बुजवण जोडून आनी निरंतर नितळ जावन सुमयाच्या पाटलावदरांनी ह्या संवसारांत देवाच्या सोडवणेची हातेरां जावचे निजायकी गरजेचें जावन आसा म्हणटा जुआंव पावल दुसरो. वैमगचनो आज आमी बेथानीची मार्था, मरी आनी लाजर हांचें स्मरण करता. तांचे संगी मेळोन सुमयाक आमी भेटया. तसो आमकां भेटोवंक येता ह्या पवित्र सक्रामेंतान. तर आमी दिंबी घालया, तसो आमी मोग करया. तो आमचो मोग करता. गावया आमी गीत C6 पेज 87. तुजो मोग करूंक सुमया जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं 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 सुमया जेजू हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडा तें हांव नेना. फाल्यां कितें घडा तें हांव नेना. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूं सुमया जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं सुमया जेजू हांव आशेतां. तुजे बिन कितें साव करूंक सकना. तुजे बिन कितें साव करूंक सकना. तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना. तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना. तुजो मोग करूं सुमया जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं सुमया जेजू हांव आशेतां. सुमयाचो आमी मोग करया. मरी, मार्था आनी लाजर जेजूचो विशेष मोग केल्ली. जेजूनय तांचो विशेष मोग. ताच्या मोगान तांकां तांणी भरलें. त्याच परी जेजू आमकां भरता. ताका लागीं सरच्या ताका आराधन करच्या आमकां विशेष मोगान कृपेन तो भरता. ताच्या मोगांत आमी रावया. तसो मोग आमी करया. आराधन ताका मान करया आमी. दर्शन दी सुमया वळखा कृतीन तुज्या. दर्शन दी सुमया वळखा कृतीन तुज्या. शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या. शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या. तुजो मोग करूं सुमया जेजू हांव आशेतां. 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 जो आमचो अंजला वस्वरिक्रा 5वी वोळ.
जॉन 11:5 जेजूक मार्ताचो आनी तिची बहीण मरियेचो आनी लाजराचो मोग आसलो. वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी मार्था, मरी आनी लाजर ह्या तेगांचो उडास स्मरण आमी करतना जेजूच्या लागशिल्या इश्टां पैकी ही तेगां जावन आसलीं. तवळ तवळ जेजू तांच्या घरा सैरो जावन येतालो आनी म्हणटात निमाणे आपल्या पाशवां फुडें थोडे दीस तांचे सांगाता ताणें करसिल्ले आनी तांकांय जेजूचो विशेश मोग आसलो. जेजूक तांचो मोग आनी तांकां जेजूचो मोग आज तेंच सुमी आमकांय करता. ताच्या मोगांत आमी आसतना, ताचे समोर आमी येतना, थोडो वेळ हरी एका दिसा ताचे सवय करसितना जेजू ताच्या मोगान आमकां भरता आनी तसो मोग करूंक आमकां तो फावो करता. तसो मोग आमी भोगूंक, अनुभव करूंक तसो आमकां फावो करता. जशें मार्था, मरी आनी लाजरा थंय जेजून केलें, जेजू आमचे थंय करता. आज ते सुमयाचो मोग आमी नियाळया, ताच्या मोगाक आमी मान करया, ताच्या मोगाक आमी स्तुती करया आनी ताका अर्गां बलिदान भेटोवन गावया आमी गीत E12 पेज 114 तुजो मोग विचित्र मोग. तुझो मोग विचित मोग, तुझो मोग पवित्र मोग, तुझो मोग पौचिक मोग, तुझो मोग स्वादिक मोग, तुझ्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव भुकेला धनिया, तुझ्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव भुकेला धनिया. अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका मोजा जेजू. अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका मोजा जेजू. वैसम्यास मोग आमी नियाळ्या तो सस्नीक मोग, तो सस्नीक मोग तसो निस्वार्थ आनी धर्मार्थ मोग, आमचे खातीर जीव दिल्लो मोग, व्हरतो मोग सुम्यास. तस मोगान सुमी आमकां भरतात आनी भरल्यात तसो मोग ताणें अनुभव करूंक आमकां फावो केला. मोरी मार्था लाजरा बरी ताका अर्गां दिवया ताच्या मोगाक. तुझो मोग सस्नीक मोग, तुझो मोग सस्नीक मोग, तुझो मोग सस्नीक मोग, तुझो मोग सस्नीक मोग, तुझो मोग निस्वार्थ मोग, तुझो मोग धर्मार्थ मोग, तुझो मोग निस्वार्थ मोग, तुझो मोग धर्मार्थ मोग. तुझ्या मोगाक हांव वाशेता सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव लालयता धनिया, तुझ्या मोगाक हांव वाशेता सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव लालयता धनिया. अर्गां दिवया म्हणया. अर्गां तुका होगळाप तुका, होगळाप तुका स्तुती तुका, स्तुती तुका मोजा जेजू, मोजा जेजू. अर्गां तुका, अर्गां तुका होगळाप तुका, होगळाप तुका स्तुती तुका मोजा जेजू. वैसम्यास मोग आमी नियाळया. मोगांत आमी रावया. मरी मार्था आनी लाजार सदांच जेजूच्या मोगांची तसो विशेष मोग केल्ली, ताची सेवा आनी साकरी केल्ली. जेजू केदाळाय तांगेर वेतालो कित्याक ताका थंय ताका मोग मेळटालो. तुमी असो मोग तांणी विशेष तरान केल्लो. आज तुमी आमचो मोग करता, पूण आमी तसो मोग केल्यार ताच्या मोगांत आमी रावूंक जाता.
त्या मोगाकास आमी मान करया, आराधन करया, ताका स्तुती करया. तुजो मोग दयाळ मोग, तुजो मोग मोवाळ मोग, तुजो मोग दयाळ मोग, तुजो मोग मोवाळ मोग, तुजो मोग खालतो मोग, तुजो मोग वरतो मोग, तुजो मोग खालतो मोग, तुजो मोग वरतो मोग, तुझ्या मोगाक वदरेकता सोमिया, तुझ्या मोगाक आवडेता धनिया, तुझ्या मोगाक तुझ्या मोगाक वदरेकता सोमिया, तुझ्या मोगाक तुझ्या मोगाक आवडेता धनिया. तुका मान करया म्हणे अर्गा तुका, अर्गा तुका, होगळाप तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू. अर्गा तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका. मोजा जेजू. हालेलुया, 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 Sumia sumog, हालेलुया, tu sumog vorto. हालेलुया, Rasman kirtan tu jamoga. हालेलुया, Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, we thank you, we praise you, we glorify you. हालेलुया. Tu jamoga mini altavas. Tu jamoga ga sargandita vorto tu sumog. Nisvart mog sumia. Kedin se sarnado slo balsu. Sasnik ani vishwasi mog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, we thank you, praise you, hallelujah. Glory to you. Arigantuka, Hoglatuka, Sutituka, Mocha Jesu. Arigantuka, Hoglatuka, स्तुतीतुका. Mocha Jesu. वै मुगाण भवानो आणि बहिणीनो, आज आमी जेजू सो मोग नियाळता. मार्था, मोरी आणि लाजरा थंय, आनी तो सुमोग जेजू आमचे थंय दाखयता. आयच्या वंजलांत जुवांसो वंजला वचून इकरा 19 वळतावन मुखार जेजूत आपलो इश्ट मोगासो लाजर मेल्या नंतर 4 दिसा उपरांत ताका जिवंत करूंक तो ताच्या फोंडासर शिंवेत आसतना आमकां आयकूंक मेळटा ते दोगांय जाणां भयणी जेजूक मेळटात. पयले मार्था, जेजू थंयसर आयला म्हणून तिका कळटस जेजूक मेळच्याक ती धांवी वता. आनी मार्था आमी जाणा जायती सरबराय, जायते सत्कार आनी करच्यार ती आसली. तिका चड सेवा वा साखळी करची आशा जावन आसली, पूण हें करता करतना तिका मस्तू खंत, बेजाराय आनी खंत हुस्को जातालो. भोवशा ती व्हड भयण जावंक बरो. तर ते गायी पैकी आनी इतली बेजाराय, खंत आनी परत तिका जाताली, पूण तिका एक विशेष तिचो गूण कितें म्हळ्यार ती वचून कोणाय कडेन हेरां कडेन सांगिनातली, दुरां सांगिनातली, कंप्लेन ना, पूण जेजू कडेन वचून सांगताली. आमी जाणा लुकाच्या वंजलांत 10व्या वसुरांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी जेजू कडेन वचून सांगतना जेजून तिका जेजू आयकता आनी जेजू तिका घट करता. आनी आतां लाजर मेल्या उपरांत कितली घट ती जाल्या. भावार्थान जेजून तिका बरें केलां ताच्या मोगान आनी ताच्या कृपेन. आनी वचून ती सांगता, म्हजो भाव तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो, पूण आतां जाल्यार हांव पातयेत. आनी जेजू तिका मस्त गूट कळीत करता. एक गूट हांवूच पुनर्जिवंतपणांनी जीव. आनी उपरांत निमाणें आमी मार्था विशयान आयकता. मार्था तिचो भावार्थ जेजू थंय व्यक्त करता. हे गरज जो हांव वंजला वचून 11, 20 आनी 7 वळ संवसारांत येवचो आसलो तो देवाचो क्रिस्त, देवाचो पूत तुंस म्हणून हांव पातयेतां. मार्थाक सो भावार्थ पळया. आनी मार्थाक जेजून कशें घड केलां ताच्या मोगान
आज जेसू आमचे थंय करता मोगाळ भवान भयणी आमी करसून सो वेळ व्यर्थ जायना सम्या मुखार आमी कितेंय वचून सम्या कडेन सांगल्यार तो कान घेता आनी आतां दुसरी आनी एकली मोरी येसो मोग विशेष सदांच जेजूच्या पांया तळा ती बसताली जेजूक आयकताले उलोवचें की चड आयकोचें आनी जेजून सांगले बरी करचें लिसनिंग इज डीपर दॅन स्पीकिंग शी इज अ कंटेम्पलेटिव्ह म्हणी येता मागीर आनी मोरी आसतली आनी तिका विशेष मोग जेजूचो आनी तसोच मार्ताचो आनी लाजाराचो कोण देवाचो मोग करतात हेरांचोय मोग करूंक शकतात हे देवाच्या मोगान भरल्यार मात्र जाता आनी मोरी तसली व्यक्ती आनी तिचे विशयी आमी उपरांत पळयता आतां लाजराक जिवन करूंक वता आसतना थंयसर ती वेता मार्ता उपरांत ती वेता मार्तान वचून सांगलें मोरये कडेन मेस्त्री आयला म्हणून आनी ती वचून जेजू कडेन तेंच मार्तान कितें सांगलां तेंच सांगता आनी तिचो मोग तिचें मागणें आयकोन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें आनी ल्हानशें वाक्य थंय बरयलां 11वा स्वर 30 आनी 5 जॉन 11:35 जेजू रडलो जेजूचें काळीज तिका आपडूंक जालें प्रेयर कॅन मूव द हार्ट ऑफ गॉड आज आमी करीत पूण हें सगळें जाता आमी मोग करतना हें सगळें जाता मोगान आमी कितेंय करतना मोगा विने खंडीत जावन आमचें मागणें तितलें सुफळ जायना चॅरिटी इज अ की आमी म्हणटा आनी तिसरो लाजर आतां मेला फोंडांत आसा पूण लाजर जेजूचो एक इश्ट मोगाचो इश्ट म्हळ्यार लाजरांनी जेजूचो मोग केला मोग जेजून करची बरी लाजरान केला तर आज आमकां तसो संदेश मोगाळ भवा आनी भयणी आज आमी कशें मागणें करता कशें जेजूक भेटता जेजू आमचो खरेपणी मोग करता आज जेजूचो मोग आमकां तितलो आसा गे जेजूक आमी आमचो इश्ट जावन काणगे लागे जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकर म्हणना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक हांवें सक्कड तुमकां कळीत केला म्हणून एक घडी वर आमच्या दोळ धांप्या आज आमची दिश्ट जेजूचेर आमी गेल्या मोगान आमी मागया भावार्थान मागया आमी कडसून सो एकच एक घडी व्यर्थ जायना जेजूच्या मोगान आमी बरोवंक आसा चड आनी चड जेजू आमकां भरता मार्ता मरी लाजराक भरले बरी तर आज आमचें समर्पण करया कशें आसा आमी तशें आमकांच बटोवया आमची मागणी त्या सवां कितें आसा सगळी बटोवया आनी मोगान बावरतान विश्वासान आमी मागया सम्याक समर्पण करून घेवया आमी गीत A14 पेज 27 तुजो हांव मोग करता तुज्या पांया तळा हांव रावतलो तुजे संगी हांव चलतलो सम्या हांव पाटी सराना तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना सम्याक आमी सांगया तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना वय आमकां समर्पण करया आमी अशें कितें आमकां आजड कळाडटा सम्याचो मोग करूंक सगळें ताका दिवया मार्तान तशेंच केलें कांत हुस्को तिची बेजाराय तिची विराराय जायतें तिका सुमयात हांव पयस करता सत्कार तिणें केलो काम तिणें केलें पूण ती बेजाराय ती दूख ती कांत ती राटावळ ती पुरासान सकळ सुमयाक दिवचें
आज आम्ही दिव्या आमकां कितें जाता मनशां आमी अस्कल सुकता दंडळटा सगळें दिव्या आमची घोटमां आमच्या मोगाच्या आमचे संबंध आमचे एक मागणी त्या सवांचे सुख दिवन सांगया जेसू सगळें तुका समर्पित हांव सगळें तुका खाल करता हांव तुज्या मोगाक तुज्या कृपेक तुज्या बेसवांगास तू आमकां सुम्या आशिर्वादीत कर तू आमकां आपोडास शेकोडा खातीर आज आमी मागता तांकां आपोड तुज्या सावर्थ्या मोगान आनी दयेन सुम्या आनी आमकां बरी कर सुडकादी मारताक मरयेक लासराक तुवें केलें आज तूं आमचें थंय करता आमी पाती येता तुका आमी खालती रावता सुम्या तुका हांव खालतो रावता तुका हांव खालतो रावता तुका हांव खालतो रावता जेसू तुका हांव खालतो रावता आतां आनी सदां तुज्या पांयां रावतलो तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे सगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुज्या पांयां रावतलो तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना वय मगाळ बाबा आनी भयणी आमी मागया जेजूच्या मोगांत आमी आसतना एकामेकाचो मोग आमकां आसा जेजू म्हणटा आयच्या पयल्या वाचपान जो आमचें पयलें पत्र वस्वर 4:8 बोळ देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोग करता मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख ना जो कोण मोग करता तो देवा थंयच येता आनी देव ताचे थंयच येता आज आमकां मोग आसा सुमी आसो आमी मोग करतना एकामेकाचो आमी मोग करूंक शकता आज मागया संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर कितलेशीं जाणां आज मोगाळ बाबा आनी भयणी भियांत आसा झुजां झगडीं चलून आसा स्वार्थ आनी अन्याय चलून आसा ते सगळें पयस वचो ते सगळें सुमयाच्या मोगान सगळें बदलो शांती समाधानान बदलो राष्ट्रां आमी उबारयास हरी एक राष्ट्र आमचो देश आमचो गांव शांती समाधान सुमयान स्थापन केला ताच्या मोगान व्हडतो मोग सुमयान केलो आपल्या इश्टां बसो जीव दिवचे प्रास व्हडतो मोग दुसरो ना म्हणून आमचे खातीर बलिदान बडयलें निस्वार्थ मोग खुर्सार तो मेलो आज आमी मोरोंक आसा जायत्या संगतीक ह्या संवसाराक आमच्या स्वार्थाक आमच्या आळसायेक आमच्या सगळे आमच्यात कुशेक आमी मोरोंक आसा सुमयाची सेवा करूंक आसा चड आनी चड तर आज सुमया बरी आमी चिंतया सुमयान केल्ले बरे आमी करूं सगळ्यां खातीर आमी मागया सुमयाच्या मोगान रियेकल्यानी फुडाऱ्यांनी आमच्या प्रत्येक तरान उद्धार अधिकारार आसल्यान बर्चाक आमी मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर आमी मागया ह्या आसाकां खातीर धर्मीक भाव भयणी खातीर आमचे गवळी आमचो पाप साहेब कार्दिनाल सुमेस्त कुटुंबाच्या वडिलां खातीर आमी मागया सुमेस्त संस्थेच्या वडिलां खातीर देवाचे उतर परगड करतल्यां खातीर देवाचे रास सुवार्ता परगड करतल्यां खातीर कश्ट दग्ध सोंसतल्यां खातीर आमी मागया आज हांगासर जायतीं त्या सवां आसात आयल्यान सुमेस्त भाव भयणी शर्येक मागणी त्या सवां जायत्या संकश्टांनी आसात रिणांत आसात वायटांत आसात संवसाराच्या मनशांच्या विविध तराच्या गुलामपणा सांपडून आसात तांकां सुडका सुडवण मेळचे खातीर आमी मागया जेजूच्या नांवान जेजूच्या रक्तान रियेकल्यान जेजू धुवन काडूं सुडका दिवन सडवोन दिवन त्या सुमयाची सेवा हरी एकल्यानी करच्या सुमयाच्या रासांत हरी एकल्यानी आशाक आमी मागया आनी म्हणया तुजी हांव सेवा करता सुमया तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता जेसू तुजी हांव सेवा करता आतां आनी सदां
हातानी सदा तुझ्या पायांतळावर रावता तुझ्या पायातळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना वैसम्या पाटी सरनाव तुझ्या पायातळ रावतलो तुझे वाटेन हांव तुझे वाटेन हांव तुझे संगी हांव चलतलो गायता तुझे संगी हांव गातलो हांव पाटी सरना हांव पाटी सरसना वै घडी आमी आमचे दोळ दांप्या आमचे हात आमच्या काळजाचे दवरून आमी मागया जेसू मरी मार्था आनी लाजर तांकां मोगान भरलेलो आमकांय भरता आसाच्या मोगान आमी हांगासर आसा सुम्या मुखार तसो आमकां मोग आसा तो आमचो विशेष मोग करता आज कितें आमकां समर्पण करूंक आसा सगळें आमी दिवया आमी भिवूंचे नाका आमी खंत करचे नाका आमी दंडळचे नाका जेसून म्हणा समाधान हांव तुमकां दिता म्हजें समाधान संवसारांतलें समाधान दिना संवसारान तुमकां खंत बेजाराया सास पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर सयत वेला देखून तुमी कळवळची न्हय तुमी खंत काडची न्हय जेजूचेर आमी पाती येवया जेजूचो मोग आमी करता जेजू आमचो मोग करता ताच्या मोगान आमकां तो बोरींग करनासा ह्या घडये जायत्या जाणांक आज आपूण नासा बोरींग करनासा भलायकी दिवन आसा आज तुका आशिर्वादीत करनासा तो तुज्या संकश्टांतल्यान तुका वयर काडता तो तुज्या संकश्टांत तुका निवार नासा सगळें ताका दी ह्या घडये तुजी ताची कृपा तूं अनुभव करनासाय तसो मोग तूं अनुभव करनासाय आज तुज्या जिवितांत एका तराचो उसवाड काळोख सगळो गेल्लो उसवाड जेजूचो उसवाड तुका मेळून आसा आज तुजें काम जायनातलें काम जावन आसा आज तुका जायते संकश्ट तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांत आसले जेजू तुजें कुटुंब आशिर्वादीत करनासा आज तुका जेजू रिणांतलें वयर काडन आसा आज तुका जेजू काम तुजो फुडार तुका बरी सैरीक जायचे तूं मागून आसाय कितें सक्कळ जाय जावं बरो लौकीक जावं बरो आत्मीक गरज तुजी आसा सगळी दी बेटाय आज ह्या मंदिरा खातीर आमी मागे हांगासर आसचे याजाक हर एक भाव भयणी हांगासर काम सेवा करची हर एकल्या तांची कुटुंबां तांची मागणी त्या समान सगळे आशिर्वादीत करूं म्हणून सगळे सांग आमकां ताच्या मोगान बरो म्हणून आमी सक्कट ताका समर्पण कर गावया आमी तुका तुजी हांव स्तुती करता सुम्या तुजी स्तुती करता तुजी हांव स्तुती करता तुझी हांव स्तुती करता जेसू तुझी हांव स्तुती करता हातांनी सदा जेसू तुझ्या पायातळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटी सरसना हांव पाटी सरसना हात बाऱ्या हालेलुया आमी हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया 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 जेसू आमकां आशिर्वादीत कर तुज्या मोगान बरी मार्था लाजराक आशिर्वादीत कर मोगान कर कृपेन भर सर आमची मागणी आसा सर बंद बसलां बंदड जावन पिडे जावन वायट जावन सुडका दी जेसू आज तुझी कृपा आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी गरजांनी सगळ्या संवसारात राष्ट्रांनी आमच्या देशात आमच्या पवित्र सभेन सुम्या सगळ्यांत वळोन दे तुका महिमा सांग May you be glorified, Lord. Pray this prayer in your name, Jesus. नावान आमी मागता हालेलुया आज आमी विशेष कितें गरजो आज भेटोवन आसा आमच्या मोगा कृपेक हांगासर आयिल्लें तें हांव भेटयता जल्मा दिवसाचेर करची Rajit, Thanksgiving by Vasant and Marita Fernandez and family. 17th birthday, Sariel Aben Rodriguez.
अर्गांची तेसवा जॉन फर्नांडीस फॉर सर ब्लेसिंग्स आशिर्वादां खातीर मलिसा डिसोजा कानेजार तशेंच दैविका कडच्या मनाक आश्वत सॅम्युअल. प्रत्येक तेसवा व्हडा समीकर्ता बरी भलायकी आनी स्पेशल इंटेंशन एंड्रियस क्वेरा कंगनाडी बऱ्या भलायकी खातीर ऑगस्टीन बँगलोर बऱ्या भलायकी खातीर डोरा आनी कुटुंब अलंगार. प्रत्येक तेसांव जसिंता राना मोडबिल्ले बऱ्या भलायकी खातीर मेरी डिसोजा removing all obstacles, evils and blockages on my marriage proposal. Wilma तशेंच बऱ्या भलायकी खातीर चेडन खेसिया शेलोमी कुलशेकार. देवाधीन जाल्ल्यान सोमी उडास करया. जीवन पेरेरा आमरोज पेरेरा उलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला पीटर वलेरियन रोड्रिगस एलिझाबेथ करोजा डेथ एनिवर्सरी किमतूर Gregory Lawrence Monis Madantar 76th birth remembrance John Francis D'Souza. Birchoy Joseph Katinjian Kuwait, Antoinette Joseph Katinjian Kuwait, Christine Sequeira, Paul Sequeira Chikmagalur, Staniani Norma Fernandez Pulgadlet Megati Sweeta Mendonça Tashinse Lily Mendonça Chatmiagami Shanti Magtasanam Chitesava Magni Beton Sumech Bessa Amazon Gavia. म्हजें नांव रिना. हांव बेजिकली पुत्तूरची, आतां कोडयाळ रावतां. हांव एका कंपनीन 12 वर्सां काम करना आसलीं, पूण सबार 3 ते 4 वर्सां न्हू म्हाका मस्त प्रेशर आहलें आनी कहलें काम करून दिल्यार म्हाका मस्त इन्सल्ट करतलीं. पूण हांव सबार म्हजे कडेन येवन विचारतना हांव सांगतालीं तुमी रेतीरेक वसा, एक हप्तो रेतीर करा म्हणटालीं. पूण म्हज्यात भयणीन आनी भावजीन 4 पटी म्हाका सांगलें तूं मुल्की वस, बरी रेतीर कर आनी पाद्रेपाक मेळ म्हण. पूण देवाची मांडवळ इगडता आसली आनी देवान म्हाका वाट दाखयली आनी हांवें तुर्तान एक रेतीर करीजे, कलेय जावं दी म्हणून तुर्तान एक रेतीर करीजे म्हणून हांवें बूक केली आनी हांव हांगा आयली. आनी कालच्या प्रेयरार आनी कावन्सिलिंगार म्हाका मस्त पाद्रेपान समजोनी दिली. आनी काल हांव बसून मागोन आसतना म्हाका एक उतर देवाचें मेळ्ळें, संवसार विशाल आसा आनी तुका हांवें सबार ताळेंतल्यान दिल्यांत, तूं खंय गेल्यार हांव तुजे सांगाता आसता म्हणली मेसेज म्हाका मेळ्ळी. ह्या एका वर्त्य देण्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी मस्त थँक्स म्हणटा फादर अनिल हांकां. देव बरें करूं. म्हजें नांव वलेरियन सेक्वेरा मुक्कातावन. म्हजी ही दुसरी साक्ष. पयल्यान पयलें हांव हे रेतीर मंदिर आमकां फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच हांगासर सेवा दिवच्या ह्या जाकांक तांचे उपकार आठोवन तशेंच आमकां बोबडतान वाडयल्ल्या खातीर तांचो उपकार आठयतां. हांव लागीं 3 वर्सां जावन आयलीं. निरंतर हांगासर शाळेंत रेतीरेक विनवणेक येता. आयिल्ल्या उपरांत म्हजेर म्हज्या जिणेंत म्हज्या कुटुंबाचेर म्हजेर मस्त बदलावण आयली. पयल्यान पयलें हांव बाप अनिला कडेन कावन्सील केलेलें हांवें. तांचें बेसावन घेवन गेल्लो. ताच्या उपरांत म्हजेर मस्त पळयत आत्म्याची देणी फळां म्हाका फावो जालीं आनी हांवें कितें तें सांबाळलां ताका म्हाका बेसांव मेळ्ळो. जेजून म्हज्या जिवितांत सबार आश्चर्यां अद्भुतां केल्यांत. ह्या खातीर हांव दिनवास पठयतां, होगलाप दितां, स्तुती गायतां. तशेंच हांगासर येतल्या सगळ्यांक बरेंपण जातलें. बेसांव ते सावन आयिल्ल्यांक बेसांवा विणें हें धर्म केंद्र फाटीं धाडिना. तशेंच आमचे ह्या जाक निरंतर दीस रात वावुरतात. आत्मीय काणा खातीर जावंक पुरो
कावन्सिलीन करून बुजावून दिवच्यान जावंक पुरो त्या खातीर असलो एक अवकाश तुमी गळसिया देव बरें करूं. म्हजें नांव श्रेयस म्हणून हांव हांगासर आदल्या वर्सा रेतेरेक आयिल्लो. रेतेर मुगदास साक सांगूंक हांगासर एक बाय आयिल्ली. ती रेतेरेक हांगा येताना तिची गाडी पाड जाली म्हणून सांगी लागली ती. ताच्या मागीर तिणें दैवीक अकलेचो तेर्स केलो, मागणें करन ताच्या मागीर ती गाडी स्टार्ट जाली म्हणून सांगलें. तशें हांवें चिंतलें की ओके पावसाक गाडयेची की सेट पाड जावन आसूंक पुरो, तशें जावन कोइन्सिडन्स जावंक पुरो म्हणून चिंतून हांव सें जालें, रेतीर जाली. हांव एक पाटी घरा भायर सरलो. घरा वचून ताच्या मागीर म्हजी गाडी की सेम सीन स्टार्ट जालें. म्हजी गाडी स्टार्ट जावना. तशें ता दीस शेनवार जावन आयतार कोणी मेकॅनीक मेळोनात. सो सोमारा दिसा हांव पाटी गाडी लागीं वेताना हांवें घरा मम्मी कडेन उतार सांगलें की आतां म्हणी हांव मागोवन गाडी स्टार्ट करतना गाडी इनकेस स्टार्ट जाल्यार तें दैवीक अकुलतेचें काम. Praise. हांव येवन पाटी मुलकी वचून साक्ष दिता म्हणून नेक्स्ट डे हांव सकाळीं गाडये लागीं गेलो वचून मागणें करून गाडी स्टार्ट करी जाल्यार म्हजी गाडी एकच स्टार्टार स्टार्ट जावन Start जाली. हांव हांगासर आज साक्ष दिवंक आयलो. Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर ये 5 ये 65. सोम्यात आमी संतोष पावया, तासो प्रीत मोगनी आळया. आमचे थंय ताची काकूट भोग्या, महिमा ताची गाव्या. सर्वेस्पर आमचो रस्ता आनी आमचो सांबाळना. क्रिस्ताच्या खुटा मुखार उगडला नवें जिवी. देखून दिन वाशी काळजां संभ्रम्या हें बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज आमी भगवान तू बेतनीची मार्ता, मोरी आणि लाजार त्या गायचे स्मरण आमी करता. जेजूचो विशयी मोग केल्ली, जेजूनी तांचो मोग केल्लो. आज आमी सुमयातावन तेच कृपा ह्या बलिदानान आमचे खातीर आमी मागया. जेजूचो आमी खरेपणी मोग करूं, सगळ्यांच्या की चड आनी ताच्या मोगांत आमी आसोन एकामेकाच्या एकवटांत वा मोगांत आमी रावच्या. एकेडी पोर आमचे दोळे दांबया. ह्या बलिदानान फावो बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सबार बोटी आमी मोगातावन सुमयातावन एकामेकातावन पयस गेल्ल्या आमची बातकां वळखोवया आनी ताचे लागचे पुगसाने आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव बातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून संता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोत बघेव सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर पदवीधरा ससनाच्या देवा, तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करून भाग्यवान मारताक
तशेंच मोरयेक तुज्या पांयां रावूंक आनी लाजरान तुजो मोग करूंक तुवें तांकां फावो केलें. तांची देख घेवन आमी तशेंच ह्या मनशां सगळें जेजूक देखून सुडसुडान तांची सेवा करूंक आनी अशें सर्गार तुज्या महिमेंत स्वागत जोडूंक आमकांय फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी नाचवळ चलयता सासनाच्या सासना. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतले वसप. म्हज्या मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवा तावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख आसना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दंड देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या पुताक पाठयल्ल्यान. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोसो आत्मो आमकां दिला, ताचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवंदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करता आमी ह्याच विशयांत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. जिवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरूं नाका. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. तसो सर तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडांक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलाच्या मुकुटान तुका नेटयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. सर्वेस्पर सगळो सकनवळो आनी दयाळ, राग करून सवकास, काकुळतीन ग्रेस्त. तसो क्रोध सदांच उरताच असलो न्हय, वय तो सदां काळ राग करून रावचो ना. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांक कनवळायेन वागयता, तसोच सर्वेस्पर आपली भक्ती करतल्यांक दया दाखयता. आमकां कित्याची रसल्यांत तें तो बरें जाणा. आमी फकत दोळू माती म्हूण ताका उगडास आसा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. पूण आपली भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातांव ससनाक बाळता. ताचो सल्लो सांबाळतल्या थंय आनी ताची नियमां सत्रायेन पाळतल्या थंय ताची दया माया संततेच्या संततेक उरता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगान तुमी रावा म्हणटा सोमी. जो कोण म्हजे सवे रावता आनी ताचे सवे हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जो हांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. शहराचे सभार्जू देव मार्था आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्था ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली. पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्थान म्हळें, सुम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो.
पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्था म्हणाली, तो निमाण दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमंता तो मरस जाल्यारय जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मरासो ना. हें तूं सतमंताय? मार्थान जाप दिली, वयच ह्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सतमंतां. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आयच्या वांजेलांतलें निमाणें वाक्य मार्थाचें जावन आसा, वयच ह्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सतमंतां. आज आमी स्मरण करचीं ते गांजना मार्था, मरी आनी लाजर. हांकां ते गांयकी पळयल्यार जेजूचो तांणी विशेश मोग आनी जेजूनी तांचो मोग केल्लो, त्या मोगांत तीं बदल्लीं, तीं घट जालीं, भावार्थांत वाडलीं, आनी कितें तांकां अडखळ आसली सगळी जेजून काडली. आनी आज आतां मार्था विशयंत हें वाक्य. मार्था जेजूचेर पातयेवन घट जाल्ली मात्र न्ही, जेजू मरोन पुनर्जीवन जावच्या पयलेंच जेजूक स्वामी क्रिस्त म्हणून वळखता. पूण तितलें थोडे पटीन शिसांनी करून आपोस्तलांनी, हांचे पैकी एकलो तोमास जेजू मरोन पुनर्जीवन जाल्या उपरांत पातयेवंक इल्लो फाटीं सरलो. पूण मार्थाचो भावार्थ आमी म्हणये ताच्याकय चड. देखून आज मोगाळ भावा आनी म्हणे आज आमी सुमयाक लागीं सरता, मोग करता, ताच्या मोगांत आसांव एकवटान आसून जियेता, मिसांव करता, स्वामी आमकां घट करता, चड आनी सर ताची वळख आमकां दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. असो आमचो मोग, हो भावार्थ आमचो जावं. ह्या बलिदानांत आज मार्था, मरी, लाजर आमकां आमी स्वामी अशें करपा आमचे खातीर ताच्या मोगान आमी आसूं, भावार्थान घट जावं. मागया. आमेन. गीत नंबर C34, C34. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्या कानिको, गे बापा मोगान ठेव. भक्ती पोनान आमी येता, वायन बोंडो भेटून दिता, सर्व आमचे समर्पिता, आशीर्वादित कर म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानतात असले सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकनी महिमेक आमचे नेक्या पयशे बिजा दवा सर्वेस्फोर म्हणून घे. बापा भगवान मार्था, मरी आनी लाजर तांचो उडास करून तुज्या महिमेच्या मनाक वयो कन्नेसो यजन आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तांची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशें ह्या बलिदाना बराबर आमच्या जिणयेची सेवा तुका मानवू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदोदरा आनी सासनाच्या देवा सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सोनी आमच्या फायदे असो. श्रेष्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय.
तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबाराचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस अनेक काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास पुन्हा जिवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सौंड आनी सुरची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुडारग सेवतेला मासमय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परिसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेजांची दाय कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसय तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मनवल्यान आनी आज विशेष कर. भगवान मार्था, मरी, लाजर, आर्नोल्ड, जुझेफ, रेनार्ड, मेळसेसचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समी आमचो विशेष मोग करता. ताच्या मोगांत एकामेकाच्या मोगवांत आमी आसोंक सुम्याची कृपा मागोन ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सगा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार.
दैगुण्याची विता सवस कायम कांदी सर्गींचे बागणे आमचे सुरवंदराज येसू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान व्यक्तीलांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकंदांतली वाटय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससणार समयान जेजू क्रिस्ता तुमी तुझ्या दंदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर आनी मोगाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळयास मी जेजू क्रिस्त देवाची शिळी आमचो विशयी मोग करची या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात म्हाका फावना जोत्रान म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. गीत नंबर E27 E27. तुझो मोग नियाळता सम्या भक्ती तुका वंदिता तुका गादिता हांव धन्या जीवन मुझे भेटता. उंड्या रूपान काळजांत आयलो पातका काळोख न पयस केलो. उंड्या रूपार काळजांत आयलो पातका काळोख न पयस केलो. सर्गी प्राकाश आसपाक कयलो सर्गादाजी सोम्या म्हाका केलो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा ह्या यजनांत तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळी जातीर चंचल वस्तू दान मेकळें करून ते गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बोळ दी. आनी भगिवोन मार्था मरी लाजराची देख घेवन ह्या संवसारान आमच्या जनेकल्याच्या पोवण्या परमणे तुजी सेवा करून सासनाक तुज्या महिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F10. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कुरपे बोळा रास तुझे परगडता. तुझ्या मोगावूच्या काळीस मुझे लासता सेवा तुझी करू उर्बेन मुखार सरता. मोगा संदेश घेऊन
सोम्या आमी बेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगळता मोगाळ पुता सोबे औंक्वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.